सो आज न्हू बेगीन सकाळचें उठोन सुद्दां न्हू टायम जालो म्हाका खबर ना. पयलीं म्हणजे बायचें बीन सगळें केलें, बायक स्वीट बीन केलें, ताका खावयलां आनी ताका भायर बसयलां. आतां सद्या फ्रेंड्स आहा ऑफिसाक वचून. सो बेगीन बेगीन आयज ब्रेकफास्ट करतालें. आयज बेश्टें म्हणजे पीठ आसलें, सो धाकटें धाकटें बेश्टें डोसा करता. आनी आदी आहा आयज. हाय गुड मॉर्निंग. आदी हांवें डोसा खाता बसून. ताका म्हटलें तूं खा. तो आयज घरा आहा, म्हणजे स्कुलाक वचूना, ताजें आयज कॉम्पिटिशन आहा खंय. सदां आमंत्रण बीन आसलें, आयज कॉम्पिटिशन आहा खंय रे आदी. फोंडा कॉम्पिटिशन आहा. आनी तो स्कुलासून येता म्हटल्यार कितल्या ताका टायम जाता 2:30 बीन जाता अशें. आनी थंय फोंडा पावूंक जाय तांकां 3 दिता. ते आदी तो वचना आयज स्कुलाक. ताका थंय पावून मागीर तांकां 3 पावूंक जाय मरे फोंडा. हां सो ते आदी तो आयज वचना स्कुलाक. कॉम्पिटिशन आहा म्हणून भजनाचें कॉम्पिटिशन तेजें. आनी घरा आसतलो न्हू. सो हांगासून मागीर ताका शंकर डायरेक्टली थंय स्पोर्ट्साचें पावयतलो. थंयसून मागीर तेंची बसीस आहा येता, गाडी आसतली तेंचे वचपाक. भजन क्लासीक वयता थंयसून तेंची थंयसून गाडी आहा म्हणटा तुमकां. टेम्पो केला खंय. ओके चलो मागीर करता. आनी तांकां म्हणजे आजीकूय मातशें खोकले येता आदी, मम्मीकूय खोकले येता. आतां कितें जाता ना, वेदर चेंज जाला आतां. मदींच पावस आसला, मागीर मदींच सारकें वत येयलें, मागीर परत पावस. सो सकाळीं थंडी जाला मातशी, खोकले येता. हांगाच न्हू अर्दाना सगळ्या कडेन थोड्यांक थंडी जाला, थोड्यांक जोर येता. ग्रीप कशी ती सादी कडो केला. आनी म्हाका कोणें कमेंटूय केलें तुजो न्हू कड्याची रेसिपी दाखयता. सो हांव पळयता जाल्यार म्हजे कडेन तेजपत्ताच काबार जाले. आनी हांवें सगळें आयजूच ब्लिंकिटाचेर ऑर्डर केला, पूण तेजपत्ताच विसरलें. सो आमचे सगळ्यांना तेजपत्ता जाताले आनी ते सुकलेले नासले. सो पळय म्हाका अशें गावलें पळय. सो घेवन येयला हांव सद्या तरी सुद्दां. तेजपत्ता घातल्या न्हू मातशें बरें जालें. सुकें आसल्यार बरें आसलें, पूण सुकें गावनान हांवें कच्चें घातलें. आतां आयज हितूनच हें करतलें, फाल्यां परत करतलें पळय तें ड्राय करतलें. सो तुमी सुकें यूज करपाचें. हितून पळया तरी सुद्दां घालतलें हांव. सूप करता मागीर करता. चलो बाय. भायर खेळटा. म्हाका पयलें न्हू मातशें सेटींग चेंज केलां. सोफा ह्या सायडी हालयला आनी ताका मदीं बसयला. म्हाका पळय जाल्यार रडटालें पळय. हांव सोफा दाखोवन दिता तुमकां. कोण दिता बॉलांनी खेळटालें म्हाजी शान. म्हाका पयलें कितें जालें, सोफा सगळो असो केला आनी हांगा खेळपाक दवरला का प्लॅटफॉर्म. आदी धर एका धर कितें धर खंय. आदी सावकाश. आतां इल्लोसो म्हटलें हांव हें करतलें, काडो करतलो, गरम गरम पिवपाक बेश्टो. सकाळचो करता, सकाळच्यान करूंक टायम गावना. हो काय ना, मदीं सुद्दां पिवंक शकता, सांजचो इल्लो पिवंक शकता, तशें काय ना. सो आदीकूय कफ जाला, खोकली येता ताका आनी मम्मीकूय. सो तें करता हांव. आतां करता टोटल कितें घालता तें दाखयता, पूण मम्मीक हांव तितून कोलेस्ट्रॉल न्हू, सो किसमीस आनी खडी साकर घालचें न्हू. हांगासान सगळें काडून दवरलां हांव. कितें कितें ऍड करता तें म्हाजें. सो तिकी घेतला, 4 पेपर घेतला, 4 इलायची, 4 लवंग घेतला, 4-5 किसमीस, सुकी कोथमीर, तेजपत्ता. म्हाजे कडेन तेजपत्ता सद्या अवेलेबल नासल्यार विसरलें हांव. सो तेजपत्ता आसलें तें घेतला, बडीशेप, खडी साकर आनी आमचें जिंजर. तेजपत्ताचेच पूण हांवें आमच्या झाडाचें डायरेक्ट सकयल्यार काडून हाडला, सो म्हाका सुकें गावना. आनी तुळशीचीं पानां. तुळशीच्या पानाच्या जागा तुमी केसरां सुद्दां घालूंक शकता. म्हाजे कडेन केसरां आसलीं आनी तुळशीची पानां व्हडलीं आमची जाल्ली पळय ती घेतला. सो आतां हांव न्हू हे आनी हे स्कीप करतलें, कित्याक मम्मीक दिवपाक जाय गोड नाका आसूं न्ही म्हणून. इतलेंच बाकीचेच सगळें घालून बॉयल करतलें. फूल उदक दवरलां आनी फूल हे बॉयल करून हाफ जावपाक जाय. सो फर्स्ट हांव न्हू जिंजर बरें दवरून घेता. हें धुवन घेतलें नाल्यार बरें हें करून घेता. सो हें घालता. आदीक दिता आसतना न्हू खडी साकर मागीर घालता. सो बाकीचें सगळें घालता. सो तुमी करता पळय तेन्ना कितें करपाचें, कितले क्वॉन्टिटी करता पळय चड करता जाल्यार मातशें हें चड घालपाचें. हांवें आतां थोडें करतलें न्हू, सो हांवें चड घेवना. तें मातशें हें काय लागता न्हू सगळें मसाल्याचें बीन. सो तेजपत्ता मेन थंडी म्हणून तेजपत्ता मातशें बरें जाता. सो खडी साकर हें घालून बाकीचें सगळें घातलां आनी बरें बॉयल करून घेता. लास्ट मागीर कितें करपाचें, सगळें गाळून घेतलें की तितून हनी घालपाचें आनी पिवपाचें. मम्मीक दिता आसतना न्हू हें खडी साकर घालचें ना मोव घालचें ना. हें सगळें बॉयल जालें की आदीक घालतना इल्लेशें तितून हनी घालून दितालें आनी मम्मीक डायरेक्ट दितालें. आनी आदीक तितून 1-2 कुडको हें घालतालें खडी साकराचें. सो जालें हें बॉयल करून घेता. ऑन करता आसा तेगे हें बरें बॉयल जावपाक जाय. सो थंडी बीन जाल्यार हो कडो न्हू बेस्ट सारको. परत कॉफ बीन येता जाल्यार हांव करून पिवपाचो. सिरप बीन घेयना जाल्यार सुद्दां कांय येना. हे घे जाल्यार कितें करता मेडिसीन घेयना न्हू,
सिरपचा टॅबलेट बीन तर असं कडो करून घेवपाचो. तो कोविडाच्या टायमान चड चलतालो अशें कडो बीन सगळ्यांक कसं डिफरंट टायपचे कडा चलताले न्हू. सो चलताले अशें. आनी हेजी बीन पानां बीन गावता ती घालूंक शकता. कितें म्हणटा तेका याद येना आमकां. ती थंडेक बरी पडटा. तशें भुरग्यांक बीन घालता. नांवच येयना ताणा म्हाका. तिवूय एड करूंक शकता येता थंडेक. हे करून घेता बायचे हाडून. तेका आतां दांत येता न्हू म्हणजे आजून येवना मातशें जाता. सो तेका हांव कितें जाता परत आतां हांव तेका हे यूज करपाक लागला. हें करूंक घेवलें स्टीम करपाक. सो हातून तेका फ्रुट्स घालता आनी दिता. ते मागीर मातशें दांत येता तेन्ना मातशें तेका च्यू करपाक हें जाता. सो ते च्यू करून मागीर ते फ्रुट्स खाता. सो त्या तेका दिता आतां सद्या खेळटा भायर. सद्या आजी आहा न्हू म्हणून मातशें ओगी आहा जेवण करपाक. मेथीची भाजी आसलेली. सो मेथीची भाजी 2 कडेन आसली. म्हाका यादूच ना ती मातशी हें जाली मातशी. सो हें जावच्या पयलीं म्हटल्यार ती करतली इल्लीशी. पळोवया कशें कितें आहा तें. क्लीन करून दवरलेली पूण कांय फायदो ना. पळयता बरें आहा जाल्यार करता. हांगा शिजन जालें उदक कमी असो कलर येता मागीर च्याच्या भशेन. सो सगळें बरें बॉयल जालें. आतां ताका बंद करता आनी मम्मीक घालून दिता गरम गरम इल्लेशें पिवपाक. कितें कांय घालना हितून प्लेन दिता. बाय हांगा खेळटा. कितें करता रे? अरे रे मम्मीक पळय थंडी जाला मातशी. आनी आदीकूय आदी पितलो मरे. हय कितें करता तूं बायचे घेवन खेळटा. सोफा आतां आमी चेंज केला पळय अशें बरें दिसता म्हटल्यार फ्रेंड्सांक स्ट्रेट लावन. आनी एक हेजो पार्ट भितर आहा आनी हे असो बरो म्हणटा मागीर असो सोडूंक गावता न्हू. हय बरो जाला स्पेस हो उरता. बाय नानी. ए तूं म्हाजें घेवन कितें करता थंय? किओस्कीन लायता रे आपुणूय मातशें चिकना जाता म्हणटा. बाबा कितें करता रे मम्माचें घेवन? मम्माचें कितें चिटी घाल. आतां बाय तुमकां सांगताले हाव टू यूज किओस्कीन प्रॉडक्ट म्हणून. न्हू रे बाबा सांग सगळ्याक. बाबा सांग रे कशें यूज करपाचें. तेका सगळें ओपन करपाक कळटा. आं कशें लावपाचें तें सांग. हो स्कॅन करा आनी मोबायलान गुगल प्ले स्टोरांसून डावनलोड करा. आनी करता जाल्यार यूज करा. करना जाल्यार म्हाज्या भशेन खेळी करा. अरे वा. ए बाबा मम्माचे प्रॉडक्ट ते यूज करूंक जाय. दवर तुका खेळपाक खूब कितें कितें आहा तितून खेळ. तेका पळय ही सगळी खेळणी आहा तेजे टॉयज सगळे ते कांयच नाका. तेका दिसना मरे बाबा म्हाजो. ना रे तेका असले जाय पडटा बॉक्सां अशीं मागीर सगळीं खाली बॉक्सां तेका जाय पडटा. नको बाय हांगा पळय मम्माक पळय आले म्हाजो बच्चा. बाबा बाबाचे नोज खंय हा दाखय सगळ्याक. नोज खंय रे नोज खंय. बाबाचे नोज खंय. तेजे दादाचे नोज दाखय. दादाचे नोज रे नोज खंय रे. दाखय दाखय बाबा नोज खंय. नोज खंय. आतां बिजी आहा रे ते. हय रे बाबा नोज खंय रे दाखय रे. हय डंगल बिजी आहा सद्या ते. डिस्टर्ब करनाका. डू नॉट डिस्टर्ब ना बोल्ड मार बाय. बंद करता पळय बॉक्स. हे पळय आदी कांयच कॉम्पिटिशन आहा. रेडी जाला. युनिफॉर्म बीन घेतले पळय. ऑल द बेस्ट. थँक्यू. बरें कर आं. बरें वाजयतलो मरे. मातशी थंडी जाल्लेली मात. सो आदीचेंच कॉम्पिटिशन युनिफॉर्म बीन घेतला. भजनाचे थंय 2:30 पावस सांगला 5 मिनटां उरला. सो युनिफॉर्म बीन सगळें थंयच घालूंक सांगला. थंय वचून घालतले मरे मागीर. ओके ओके. सो बेगीन बेगीन जेवलेलो तो न्हालो बिलो. शंकर ताका आतां मातसो ड्रॉप करतलो आतां. फ्रंट्सान चेंज केलें कितें तें आसलें तें हें लॅपटॉपाचें. कितें रे सगळीं कुशनां सगळ्याक. ते तुजी खेळटा मरे. बायन पे सगळें कितें केलां हांगा तेका स्पेस गावला म्हणून. पावस आहा मातसो हें आनी हे रेनकोट घाल ना. पावस पळय आयज काळोख केला पळय. पावस येता. ह्या दिसांनी 2-3 दीस जाले न्हू पावस आयला पळय. सगळे वाले वाले सगळे चिक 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 चिक. हे पळय आमी मस्ती करून उठलेले पेज जेवन मागीर परत बेडार बसून लेट न्हिदलेले. कितल्यांक न्हिदला गो बाय सांग तू. गुड गर्ल कशें 5:30 मागीर न्हिदला ते. आनी आतां उठला. आतां टायम कितलो जालो पळय. मम्माचोय टायम वेस्ट बेश्टो. दादून मम्माक बेश्टे लावयला बायच्या फुड्यान. आं आनी आतां हांसता पळय कशें गुड गर्ल भशेन. आं आनी मम्मीक बरें दिसना. तिका जोर बीन येयला. हाय गायज करता. ओके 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 ओके. सो तिका जोर आयला. दनपारां जेवना. तिका कितें बेश्टें
पत्ते ग तिका थंडी खाता खंय पण तशी चादर कुठलो नाही लांगा बाहेर मम्मी बुकार आहे ना अभी तर सो तिका कितें पत्ते रव करून दिता आणि बायकूय पळयता बायक हांव बेश्टे हेजे पॅनकेक कशें करून दिता ओट्साचें पीठ सारलेलें हांवें म्हाका हांगासर कांयच किचनान सुद्दां क्लीन करपाक गावना जेवणा फुडें बायक न्हिदेलेलें हांव फास्ट जेवलें कितल्यांक 3:30 जेवलें हांव मागीर बाय परत उठलें बायक परत मागीर कितें खावयलें आनी मागीर न्हिदतलें म्हणून न्हिदोन 3:30 5 2 वरां बेश्टे बायन म्हाजे बेडार काडला सो हे पळय ओट्साचें आटा घेतलेलें हांवें कशें आसता खबर ना हेजे बेश्टे करूंक शकताले नॉर्मल हांव घरा सुद्दां पूण हें आतां डायरेक्ट हाडला आनी ताका पॅनकेक आवडटा बी कसलेंय कितें पॅनकेक हांव डिफरंट दिता हेका सो ते मागीर केन्ना तुकडे करून खाता सो ताका लायक सो मम्मीक इल्लोसो रव करून दिता आनी बायके पॅनकेक अशें मातशें पातळ जालें म्हणजे पॅनकेक न्हू मातशें डोसा भशेन जालो तो ऑलमोस्ट जालो बायचो मागीर पयलीं निवण तशें दितलें एक सायडीक इल्लोसो रव घेतला चड न्हू रव फुलोवन घेता तो आनी पातळ रव करून दिता तिका ती दनपारां म्हणजे जेवपूय ना भूक लागना म्हणून जेवपाक दिसना म्हणलें आनी न्हिदली मागीर जालें कितें खाता म्हणलें आनी आतां सांज जाली डायरेक्ट सो सिच्युएशन अशें जालें आमी बसलेली च्या पिताली आनी म्हाका अचानक न्हू दिदीच्या स्टाफाचो कॉल येयलो हांव म्हणटा कित्याक किरणान कॉल केला काय म्हणून म्हाका म्हणलो मातशें सकयली हांव म्हणलो रोडा सकयल आमच्या फर्स्ट फ्लोर न्हू सकयली हांव म्हणलो आनी गॅलरीनसून पयलें पळयता कार आसली भायर आनी किरण असो म्हाका हात दाखोवंक लागलो बरें येता कितें जालें काय ना वयर मदीं गाडी लायला म्हणून कितें सांगपाक कितें गेलें हांव डायरेक्टली हांवें व्लॉग शूट करनासलो डायरेक्टली सकयल गेलें मागीर पळयता म्हणलो दिदी बरें ना म्हणून दिदीक घेवन येयल्लो म्हणून आरे देवा म्हटलें परत दिदी बरें ना सो ताका डायरेक्ट हांगाच पाहिलें की घरा कोण नासता न्हू जिजी येवन आसलो आदी कॉम्पिटिशन गेलो दिदी डायरेक्टली हांगा येयला आनी देंवून येयला सो दनपारच्यान मम्मी म्हणजे सकाळचें मातशें दनपारच्यान तिकाय चोरयला आनी पळय दिदीची म्हणलें दिदी मातशें दाडूय कालच्यान दुखताली दाडे खातीर मागीर खबर ना तकली दुखता म्हणलें न्ही फिवर आहा का 101 कितें आहा अरावंड सो तेकाय जोर येयला सगळ्यांचेच म्हणजे व्हायरल काय जाला ते सगळें ग्रीप जाला सगळ्यांक म्हणजे वेदराच्या खातीर सगळ्यांक जोर येता थंडी हे ते सगळें तशेंच कंटिन्यूस आहा सो मम्मीकूय दिदीकूय सगळ्यांकूच जाला आदीकूय थंडी बीन जाल्ली आनी काल रातच्यान म्हणजे हांव मातशें डिस्टर्ब काय आसलें म्हाका खबर नासलें काल अशें हांव इंस्टा पळयता थोड्यो स्टोरी कितें सो म्हाका ते दिल्लीचे स्ट्रीट डॉगाचे बद्दल कळलें सो हांव कितें रातचें म्हणजे हय 2 काय 2:30 कितें न्हिदला होते म्हणजे सगळ्यांची स्टोरी पळयता मागीर तेंचे रिल्स पळयता सो दिल्लीचे स्ट्रीट डॉग आहा पळय तांकां शेल्टर दितले खंय सगळ्यांक म्हणजे जे रोड आहा थंयचे सगळ्यांक काडटले सो काकूट कशें न्हू तेंचे बाबड्यांचे म्हणजे सगळे कुत्रे अशे रावताले न्हू खरतेना कोण बरी करताले तांकां बिस्कीट हे ते घालतले सुप्रीम कोर्टान डिसिजन घेतला की तांकां सगळें काडटले म्हणून सो मातशें आयकून काकूटशें दिसलें की म्हाका अशें म्हणजे कुत्र्यांचेच न्हू माजरांचे खंयचे एनिमल्स इवन म्हाका एक मूय सुद्दां अशें कितें मरत जाल्यार म्हाका काकूट दिसता खंय मोठीशी मूय अशें आहा उदकान पडली जाल्यार हांव तिका वाचयता सो इतलें म्हाका म्हणजे आनी वाचलें की म्हाका सगळें हें करून म्हाका खूब हें जालें हांव चिंत्तालें अशें म्हणजे कितें मिरेकल जावपाक जाय सुप्रीम कोर्टान डिसिजन चेंज करपाक जाय आनी मातशें सो आतां गोवान कितें जालां आमचे गोवा ऑल रॅबीज फ्री जाला सो कॅम्पेन आसता रॅबीजाचें वॅक्सिनेशन फूड हें करता तेन्ना प्रोवायड करता अशें करून इवन दिल्ली तशेंच जावपाक जाय आसलें सो काकूट बाबड्यांचे कुत्र्यांचे खंय कितें करतलें कांयच आयडिया ना सो म्हाका तें आयकून बिकून मातशें काल हांव डिस्टर्ब आसलें रातभर म्हाका म्हणजे अशें न्हिदूच ना अशें काकूट कितें जातलें काय बाबड्यांचे सगळ्या कुत्र्यांचे बाबड्यांचे अशें दिसतालें म्हाका सो तें कितें मातशें चेंजीस कितें जावपाक जाय आसलें पळोवया आतां फुडें कितें जातलें कांयच आयडिया ना सो तांकां इंडिपेंडन्स गावपाक जाय होप जाल्या पुरो सगळ्यांना प्रे करा खूब जाणां डॉग लवर्स आसतले सो पळयता आतां कशें कितें जालें तें सेटी आमची जातलें गोपाराची सेटी एकच रावल्लें हांव केन्ना जालें की सो पॅच करताय दिदीक मम्मीक बीन गरम गरम पॅच जेवून ये म्हणून आनी कोणाक जाय ते पॅच फ्रांसीस पॅच येतले म्हणलो सो उकड्या तांदळाची पॅच एक लायला सो हांगा ब्रिंजर कट करून दवरला हे बेश्टे फ्राय करतले म्हाजें फेवरेट हे फ्राय करून रवा फ्राय हांगासर पीठ घालून दवरला चपाती करपाक कोणाक जाय ते चपाती करून खावनी आनी हांगा बेश्टे मटर बीन्स आनी फ्लावर घालून बॉयल करपाक दवरला मातशें हळद घातला आनी मीठ घातला मुगाची हेजी ती दाळ कशें फ्लावर घालून दाळ कशें केले सुके ते तोंडाक ते आहा प्लस मेथीची भाजी ती इल्ली आहा ती उरला सो कांय नासता मेथीची भाजी इल्लीशी उरला ती जाली
सो डाळ बीन हा ऑलरेडी ब्रिंजर फ्राय करता, चपाती करता, ही भाजी ऑलमोस्ट जाले. पेज ते जाले ते जाता जायत रावता सिटी. सो पळय डिनरची तयारी करता आनी हांव न्हांवपाक वता. तांकां बेगीन जेवपाकूय जाय न्हू. बेगीन जेवपाक जाय म्हणल्यार लेटूच जाता म्हाजो. जायना सगळें मॅनेज जायना बेगीन. लेट जाता सगळें करता म्हणल्यार चलो करून घेता फर्स्ट.